नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंयच्या बायलांक उद्देगीक मळार परजळीत फुडार आसा. वेगवेगळे वेवसाय करपाक तांणी मुखार सरचें. गोंय सरकार बायलां खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो राबयता अशें उद्देग मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी म्हळां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज दाबोळे INS हंसा ह्या नौदळाच्या तळाक भेट दिली. साहित्यीक आनी आकाशवाणी पणजीचे आदले वृत्त निवेदक मुकेश थळी हांच्या रंगतरंग ह्या निबंध झेल्याक 2024 वर्साचो साहित्य अकादेमी पुरस्कार फावो जाला. वाडट्या गरमीक लागून सरकाराच्या भलायकी खात्यान कांय मार्गदर्शक सल्लो जाहीर केला. आतां पुराय खबरो. बायलांक उद्देग मळार सक्षम करपाक गोंय उद्देगीक वस्तुकांनी बायल वेवसायिकां खातीर 30 IDC प्लॉट्स राखीव दवरल्यात. गोंयच्या बायलांक उद्देगीक मळार परजळीत फुडार आसा. वेगवेगळे वेवसाय करपाक तांणी मुखार सरचें. गोंय सरकार लेगीत अशा बायलांक वेगवेगळ्यो येवजण्यो राबयता अशें उद्देग मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी म्हळां. नाबार्ड तशेंच ल्हान आनी मध्यम उद्देगीक संघटनांनी खास करून गांवगिऱ्या वाठारांतल्या उद्देजक बायलांक तांच्या येवजणेचो लाव मेळोवन दिवचो अशें आवाहन मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी केलां. एसोसिएटेड चेंबर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ऑफ इंडिया म्हळ्यार असोचेम गोंय फाट्यान आयज पणजी मिरामार फॉर्च्यून हॉटेलांत राष्ट्रीय ल्हान आनी मध्यम उद्देग करपाक बायलांक आशिल्ली संद ह्या विशयाचेर खासा कार्यावळींत मंत्री माविन गुदिन्हो मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. ह्या कार्यावळींत गोंयच्या शार आनी गांवगिऱ्या वाठारांतलीं बायलां उद्देजकांनी वांटो घेतिल्लो. ज्ञानपीठ पुरस्कार फावो जाल्ले साहित्यीक पद्मभूषण रवींद्र केळेकार हांच्या जल्मशताब्दी निमतान रवींद्र भवन मडगांवां हांणी घडोवन हाडिल्ल्या कोंकणी निबंध सर्तींत शुभा बरड वेलिंगकार हांच्या डिजिटल युगांत कोंकणी ह्या निबंधाक पयलें इनाम फावो जालां. 15 ते 35 वर्सां पिरायेच्या गोंयच्या तरणाट्या लेखकां खातीर ही सर्त उक्ती आशिल्ली. दुसरें इनाम सुजाता सुरेश कांबळी हांच्या भारतीय भासो आनी कोंकणी तर तिसरें इनाम देविता ईश्वर खोळे हांच्या डिजिटल युगांत कोंकणी ह्या निबंधाक फावो जालें. फाल्यां बिरेस्तारा 6 मार्चाक सांजवेळा 4:30 वरांचेर रवींद्र भवनाच्या परिशद घरांत जावपी जल्मशताब्दी कार्यावळींत ह्या सर्तींतल्या जैतिवंतांक पुरस्कार दितले. ह्या वेळार 3 तरणाट्या युवा साहित्यिकांचो रवींद्र केळेकार सर्जक पुरस्कार दिवन भोवमान करतले. ह्या वेळार दिलीप बोरकार हांणी रवींद्र केळेकार हांचेर तयार केल्लो जीवनयोगी हो लघुपट दाखयतले. ह्या वेळार ज्येश्ठ साहित्यीक किरण बुडकुले हांचे केळेकार हांच्या जिविताचेर खाशेलें उलोवप जातलें. ह्या वेळार मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत, फातोर्डेचे आमदार विजय सरदेसाय आनी ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत म्हालगडे दामोदर मावजो हजर आसतले. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज दाबोळे INS हंसा ह्या नौदळाच्या तळाक भेट दिली. ह्या वेळार सुरक्षीततायेच्या नदरेंतल्यान नौदळाच्या तळाचें कामकाज तांणी समजून घेतलें. तांचे सयत राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे, मंत्री रोहन खंवटे, सुभाष शिरोडकार, भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक, आमदार गणेश गांवकार, आलेक्स रजिना लॉरेन्स, चंद्रकांत शेटये तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. INS हंसाक भेट दिवप हो एक बरो अणभव आशिल्लो. INS हंसा ह्या नौदळाच्या तळाचें काम कशें चलता हाचो नियाळ ह्या भेटी दरम्यान लागींसान घेवपाक मेळ्ळो. ही भोंवडी घडोवन हाडपा खातीर रियर एडमिरल अजय डॅनियल थियोफिलस, फ्लॅग ऑफिसर कमांडिंग गोवा नेव्हल एरिया आनी फ्लॅग ऑफिसर नेव्हल एव्हिएशन हांच्या मनापासून उपकार मानता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आमच्या संरक्षण दळाक आनी नागरीक हांचे मदले नातें घटमूट करपाचें म्हत्व सातत्यान भर दिला. तो संबंद वाडोवपा खातीर ही संद मेळोवन दिल्ल्या खातीर INS हंसाची हांव तोखणाय करता. तशेंच धाडसी सैनिकांच्या कामाची तुस्त मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार केली. पणजे कला आनी संस्कृती संचालनालयात कल्पक ह्या विज्ञान प्रदर्शनाचें आयोजन केलां. ह्या प्रदर्शनात पदवी तशेंच पदव्युत्तर विद्यार्थ्यांनी केल्ले विज्ञान विशयक 20 प्रकल्प दवरल्यात अशी माहिती कल्पक प्रदर्शनाचे संयोजक महेश माजरीक हांणी दिली. 5 ते 7 मार्च ह्या काळात हे प्रदर्शन आयोजीत केलां जाल्यार 7 मार्चाक प्रदर्शनाचो समारोप जातलो. ह्या वेळार बऱ्या सायन्स प्रोजेक्टाक इनामां दितले. तशेंच जैतिवंत प्रकल्प राष्ट्रीय पांवड्यार जावपी विज्ञान प्रदर्शनात वांटो घेवपाक मेळटलो. विद्यार्थ्यांक विज्ञानाची आवड ह्या आवडींतल्यान नवें संशोधन करून प्रकल्प तयार करपाक उर्बा दिवपाच्या हेतान हो उपक्रम राबयला अशें माजीक हांणी सांगलें. दक्षिण गोंयच्या साश्ट वालांतल्या साव जुजे ते आर्यल पंचायतीचो वॉर्ड 2 खातीर 9 मार्चाक पोटवेंचणूक जावपाची आसून सरकारान पोटवेंचणूक जावपी वॉर्डांतले मतदार आशिल्ले उद्देगीक कामगार, सरकारी खातीं आनी उद्देगांनी दिसवड्याचेर काम करपी, खाजगी वेपारी आस्थापनांनी काम करपी आनी हेर खाजगी आस्थापनांनी काम करपी सगळ्या कामगारां खातीर आयतारा 9 मार्चाक भर पगारी सुटी जाहीर केल्या. साहित्यीक आनी आकाशवाणी पणजीचे आदले वृत्त निवेदक मुकेश थळी हांच्या रंगतरंग ह्या निबंध झेल्याक 2024 वर्साचो साहित्य अकादेमी पुरस्कार फावो जाला. पुरस्कार स्विकारपाक थळी 7 मार्चाक दिल्लीक वतले. 8 मार्चाक खासा सुवाळ्यात हो पुरस्कार तांकां प्रदान करतले. मुखेल सोयरे म्हणून इंग्लीश नाटककार महेश दत्तानी हजर आसतले. साहित्य अकादेमीचे अध्यक्ष माधव कौशिक हांचें ह्या वेळार उलोवप जातलें. साहित्योत्सव ह्या भरगच्च कार्यावळींत थळी इंग्लिशींतल्यान उलोवप करतले आनी मीट द प्रेस ह्या कार्यावळींतूय उलोवप करतले. साहित्योत्सव ह्या कार्यावळींत व्याख्यानां, कवी संमेलनां, वार्तालाप अश्यो भरगच्च कार्यावळी आखल्यात. तातूंत देश विदेशांतले साहित्यीक वांटो घेतले. ह्या फाटभुंयेर आकाशवाणी पणजी केंद्रावयल्यान मुकेश थळी हांची रघुनाथ साकोर्डेकार हांणी घेतिल्ली मुलाखत 2 भागांनी 6 आनी 7 मार्चाक म्हळ्यार फाल्यां आनी परां सकाळीं 7:30 ते 8 मजगतीं वितरायतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात.
भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक माहिती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. पणजेच्या वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण आज सर्वाधिक तापमान पणजेत 34.2 डिग्री सेल्सियस आणि किमान तापमान मुरगांवांत 23.8 डिग्री सेल्सियस आशिल्लें. हवेतली आर्द्रता 76% आसा. उत्तर आनी दक्षिण गोंयचें हवामान सुकें आसपाची शक्यताय आसा आनी चडांत चड तापमान 35 ते 37 अंश सेल्सियस मदीं वाडपाची खूब शक्यताय आसा. सकाळी उथळ ते मध्यम धुकें आसूं येता. मजगती गोंयांत सध्या गरमेचे दीस सुरू जाल्ले आसून लोकांनी खासा करून जाणटे आनी भुरग्यांनी गरमीच्या उबाळ्या पासून त्रास जावचो न्हय म्हणून जतनाय घेवपाची गरज आसा. उष्णतायेच्या खरसाणेक लागून हीट स्ट्रोक येवप तशेंच हेर त्रास जावपाची शक्यताय आसा. वाडट्या गरमेक लागून सरकाराच्या भलायकी खात्यान कांय मार्गदर्शक सल्लो जाहीर केला. उष्णतायेक लागून जावपी दुयेंसां आडावपा खातीर कितें करचें? उदक, लिंबूयुक्त पेयां, नाल्लाचें उदक, ताक, ORS आनी पाणचट फळां आनी भाजीपालो जशी टरबूज, खरबूज, संत्रां, काकडी आदी सेवन करून हायड्रेटेड रावचें. भायर वतना तकली धांपपाक टोपी वा सत्री वापरची. सनस्क्रीन आनी हलक्या रंगाचे सैल सुती कपडे वापरात. प्रसार माध्यमांचेर आनी तांच्या संकेतथळाचेर IMDची शिटकावणी तपासात. जाणटे, दुयेंती, गुरवार आनी स्तनपान दिवपी आवय आनी भुरगीं, एकटे भायर सरपी लोक, दिव्यांग व्यक्तीक निर्जलीकरणा खातीर खंयचीं लक्षणां दिसल्यार ते तपासात. ते गोंदळले, दृश्टीहीन जाल्ल्या भशेन दिसले वा घाम येवप बंद जाला काय ना तें पळोवचें आनी लागींच्या भलायकी सुविधांत तांकां व्हरचें. शक्य जाल्यार थंड सुवातेर व्हरून मनशाक रोखडोच थंड करचो. कितें करचें न्हय. दनपारां 12 ते 3 वरां मजगतीं खासा करून उष्णतायेची शिटकावणी दिल्ल्या दिसांनी भायर सरप टाळचें. च्या, कॉफी, सोरो, शीतल पेयां टाळची. तेलकट, प्रथिनांचें प्रमाण आशिल्लें अन्न टाळचें. भुरगीं, पाळीव प्राणी आदी भायर सोडप टाळचें. बंद उबी केल्ल्या गाडयेंत कारण तापमान खूब वाडूं येता. दनपारां आनी चड तापमानान रांदप टाळचें आनी थंडे वेळार पुराय रांदप करचें. पर्यावरण खात्यान भौशीक सुवातेर मध्यानरात मेरेन संगीत वाजोवपाक मेळपा खातीर वळेरी जाहीर केल्या. न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण राज्यांतल्या भौशीक सुवातींनी फक्त रातचे 10 वरां मेरेन संगीत वाजोवपाक मेळटा. पूण वर्साक 15 दीस सरकार तातूंतल्यान सूट दिवपाक शकता. पर्यावरण खातें दर वर्सा मार्च म्हयन्यांत हे संबंदी ही वळेरी जाहीर करता. ते प्रमाण पर्यावरण खात्यान 2025-26 वर्सा खातीर 15 दीस थारायल्यात. तातूंत इफ्फीच्या काळांतले 2 दीस आस्पावतात. देखून नाताळासा नव्या वर्सा मेरेन 2 दीस उणे केल्यात. मजगतीं पर्यावरण खात्यान थारायल्ल्या 15 दिसांत मध्यानरात मेरेन संगीत वाजोवपाची पंचायत, नगरपालिका वा नगरपालिके कडल्यान परवानगी मेळप आनी आवाज प्रदूशण नेम 2000 पाळप सक्तीचें आसा. राज्य पर्यावरण खात्यान जाहीर केले ह्या वळेरेंत चवथ, अनंत चतुर्दस, कार्नवाल, इस्टर, नवरात्र, दिवाळी, नातळां ह्या सणा परबांचो आनी इफ्फीच्या कार्यावळीचो आस्पाव जाता. ह्या वर्सा खातीरच्या कार्यावळींच्यो तारखो लेगीत पर्यावरण खात्यान जाहीर केल्यात. सरकारी येवजण्यांची प्रत्यक्ष अंमलबजावणी करपाक ग्रामपंचायत प्रतिनिधी म्हत्वाचो खांबो आसा अशें पंचायती राज्य राज्यमंत्री प्राध्यापक SP सिंह बाघेल हांणी सांगलें. नवी दिल्लींत जाल्ल्या राष्ट्रीय अधिवेशनांत पंचायती राज्य मंत्रालयाच्या आदर्श बायलांक अनुकूल ग्रामपंचायत उपक्रमाची सुरवात करतना तांणी पंचायतीच्या कार्यपद्दतीचेर भर दिलो आनी सगळ्या पंचायत प्रतिनिधींनी आपल्या वावरांत सगळे नेम पाळचे अशें आवाहन केलें. गोंयांतली जिल्लो पंचायत वांगडी अनिता थोरा हिणें आकाशवाणी कडेन उलयतना पंचायतीक आदार दिवपा खातीर सरकारान केल्ल्या उपक्रमांची तोखणाय केली. आयच्या कार्यशाळेंतल्यान सगळ्या पंचायती वांगड्यांक मार्गदर्शन मेळ्ळें अशें तिणें सांगलें. गोंय वैजकी महाविद्यालय म्हळ्यार गोमेको, दंत महाविद्यालय आनी भलायकी खातें हांच्या जोड पालवान कांसावले आयोजीत केल्ल्या फुकट कॅन्सर स्क्रिनींग अभियानांत एका बायलेक थानाचो कॅन्सर जाल्ल्याचें सापडलें. जाल्यार दोगांक तोंडाच्या कॅन्सराची लक्षणां दिसून आयलीं अशें डॉ जगदीश काकोडकर हांणी सांगलां. तांचे रोखडोच उपचार सुरू जाल्ल्यान आतां मेरेन 14 अभियानांत वट्ट 68 जाणांचो जीव वाटावपाक मुखेल तशेंच अभियानाचे नोडल अधिकारी डॉ जगदीश काकोडकर हांच्या फुडारपणा खाला ह्या पंगडान कॅन्सर स्क्रिनींग अभियाना खाला फाटले कांय म्हयन्यां सावन मंडूर, वाळपय, कुडचड्यां, सांखळे, पोरण्या गोंय, काणकोण, सांगे, दिवचल, पेडण्यां, शिरोड्या आदी वाठारांत वचून मोबायल कॅन्सर डिटेक्शन व्हॅनाच्या माध्यमांतल्यान थळाव्यांची फुकट तपासणी केली. फुकट कॅन्सर स्क्रिनींग अभियानात राज्यभरांतल्यान उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळटा. राज्यांतल्या सत्ताधाऱ्यांनी विरोधी आमदारां कडच्यान स्वताच्या मतदारसंघात शिबीर आयोजीत करपाची मागणी जाता. फुडलें शिबीर ह्या म्हयन्याच्या कोळवाळी जातलें अशी माहिती डॉ जगदीश काकोडकर हांणी दिली. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंयच्या बायलांक उद्देगीक मळार पळजळीत फुडार आसा. वेगवेगळे वेवसाय करपाक तांणी मुखार सरचें. गोंय सरकार बायलां खातीर वेगवेगळ्यो येवजण्यो राबयता अशें उद्देग मंत्री माविन गुदिनो हांणी म्हळां. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आयज दाबोळे INS हंसा ह्या नौदळाच्या तळाक भेट दिली. साहित्यीक आनी आकाशवाणी पणजेचे आदले वृत्त निवेदक मुकेश थळी हांच्या रंगतरंग ह्या निबंध झेल्याक 2024 वर्साचो साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाला. वाडट्या गरमेक लागून सरकाराच्या भलायकी खात्यान कांय मार्गदर्शक सल्लो जाहीर केला.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.